नमस्कार. आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज आमचे बरोबर खास गेस्ट आसात. म्हाका दिसता जांकां आयकुपाची सगळे गोंयकारांक उमळशिकूय आसतली आनी त्याच बरोबर ते कितें सांगतात हाजेर पुराय गोंयचें लक्षय आसतलें. ते म्हळ्यार गोंय शालांत मंडळाचे गोवा बोर्डाचे अध्यक्ष रामकृष्ण सामंत सर. सर, वेलकम टू द शो. सगळ्यांत पयली गजाल, कशे तरेन हो निर्णय जालो परिक्षा घेवपाचो? कारण म्हाका दिसता घेवया नाका आनी तातूंत भितर पॅन्डेमीक सगळीं कुफुसांवां. फायनली हाव डीड यू अरायव एट दीस डिसिजन आनी आज तुमी हें डिसिजन जस्टिफाय कशें करतात? एक म्हणजे बाकीचे देशाची जर स्थिती पळयली जाल्यार गोंयांक आमी बरेच कम्फर्टेबल झोनाक आसा. म्हणजे आतां कोविड-19चे 3 झोन केल्ले आसा, रेड, मागीर ऑरेंज आनी ग्रीन झोन. जाल्यार आमी बरेच दीस जाले ग्रीन झोना आसा. आणि कदाचित खरें म्हटल्यार हो सरकारान आमकां एडवायस दिलो की अमक्या अमके दिसांक तुमी एक परिक्षा घेवपाची एक तयारी केला. कारण बोर्ड जो आसा ताका गव्हर्नमेंट एडवायस दिवपाक शकता आणि त्यानुसार आमी हे टायम टेबल जे आसा आणि आमी पयलीं म्हटलेलें की आमी खंयची परिक्षा जी जातली ती 10 दिसांची नोटीस दिवन आमी परिक्षा घेतले. आणि हायर सेकंडरी सुरवातीक आमी म्हटले 10 दिसांची नोटीस दितले, हायस्कुलाकय 10 दिसांची नोटीस दितले आणि पूण जी आमी टायम टेबल जे दिलां तितूंतल्यान भुरग्यांक जवळ जवळ 14 दिसांची नोटीस मेळ्ळी. त्यामुळे वातावरण मातशें कम्फर्टेबल दिसलें आणि ते खातीर हो निर्णय म्हणजे सरकाराचे मत घेवन हो आमी निर्णय घेतलो. तेजे नंतर आमी अशें चिंतलेलें की ती परिक्षा पावसांत घेवची, सादारण 10 जुना नंतर. पूण जेन्ना आमी चर्चा केली तेजेर कितल्योश्योच अडचणी ज्यो आसा पावसांतल्यो, म्हणजे वाटेर झाडां पडटा, दरडी कोसळटा आणि खुबश्यो बाकीच्यो गोश्टी कदाचित पूर येतात सुरवातीच्या दिवसांत. तर अशें दिसलें की त्या दिवसा अडचणी ज्यो आसता त्यो वाडूंक शकता. आणि आतां खंयच्यान आयकूं येता की कोविडचे जे पेशंट आसा, म्हणजे कोविड हें जावपाचो पसरपाचो जो भंय आसता तो कदाचित पावसाळ्यांत चड आसूं शकता. त्यामुळे अशें दिसलें की हो मातसो म्हणजे जरी मे म्हयन्याची गरमी आसली जाल्यार सुद्दां हो जो म्हणजे काळ जो आसा तो मातसो कम्फर्टेबल आसा. तसो निर्णय जालो. एक कितें आतां बेजिकली म्हाका दिसता पालकांक कळपा खातीर आनी भुरग्यांक कळपा खातीर, कारण एक सदांच सगळ्यांच्या मनां एक धाकधूक आसता जेन्ना पॅन्डेमीक सोशल डिस्टन्सींग. बोर्ड कितें कितें प्रिकॉशन्स घेता एग्जामी घेतना आनी कितें सिस्टम आसतली जाका लागून तुमी पालकांक सांगपाक शकतात की टेन्शन घेनाकात, वी आर अवेर अँड वी आर टेकिंग स्टेप्स. सो ह्यो स्टेप्स कितें? एक म्हणजे जेन्ना आमी सर्वसाधारण हितूंक म्हणजे स्थितीक जेन्ना परिक्षा घेता तेन्ना आमची सेंटर जी आसतात म्हणजे 10वीची जी आसतात ती 28 ते 29 आसता गोंयभर. आणि ह्या सेंटराक जवळ जवळ 5 ते 6 गरज आसता तशी सब सेंटर अटॅच्ड आसतात. आणि एका क्लासांक आमी म्हणजे जाका आमी एग्जामिनेशन हॉल म्हणटात तेतूंत 25 भुरग्यांची आमी वेवस्था करता बसपाची. सध्या आमी हे सगळे हेल्थ प्रोटोकॉल जे आसात ते लक्षांत घेवन काही गोश्टी आमी केल्ल्यो आसात, म्हणजे भुरग्यांची सुरक्षा लक्षांत घेवन. एक म्हणजे प्रत्येक क्लासांक आमी फक्त 16 भुरग्यांक बसयतले. हेका लागून जालां कितें की आमची सब सेंटर जी आसा ती तितलीच आसा, मेन सेंटर्स. पूण सेंटर जी आसात ती आतां पयलीं 70 आशिल्ली ती आतां जवळ जवळ 170 कडेन ही सब सेंटर्स गेल्ली आसा. ही सब सेंटर्स ही सगळी आमचे मेन जे सेंटर आसा ताका ती अटॅच्ड आसा. दुसरें म्हणजे भुरग्यांक आतां म्हणजे आमी जाता तितलें घराचे लागीं हे सब सेंटर दिवपाचो आमी प्रयत्न केला. आतां सगळ्याच बाबतींत घराचे सामके लागीं जावचें ना, पूण जितले जाता तितले लागीं आमी ही सब सेंटर आतां सिटींग अरेंजमेंट जो आसा तो कदाचित ह्या 2-3 दिसां भितर भुरग्यांक कळटलो. आणि त्याच बरोबर जास्तीत जास्त भुरग्यांची वेवस्था आमी ज्या स्कुलांक हे भुरगे शिकताले त्या स्कुलांनी
जातली अशी आमी पळयतले. हम्म. आता हेल्थ म्हणजे आमी कितें कितें ताजेर उपाय घेतल्या. एक म्हणजे जेन्ना एग्जामिनेशन हॉलांत जेन्ना भुरगो भितर सरतलो तेन्ना मेन गेटीचेर आमी सॅनिटायझर बसयतले. सॅनिटायझरान तेणें आपले हात जे आसात ते वेवस्थीत तो सॅनिटायझर हाताक लावन घेवपाचो. ओके. हे सोशियल डिस्टन्सिंग लक्षांत घेवन आमी हे 16 भुरगे हे पयलींच केल्ले आसा. आणि पालक जे कोण येतात त्यांचे भुरग्यांक म्हणजे पालकांक येवपा आमची काय हरकत ना, पूण पालक जे येतात म्हणजे थंय गर्दी जावची न्ही म्हणजे ह्या सेंटराचेर, जाल्यार तेणी 200 मिटरां भायर आपल्याल्या भुरग्यांक देंवचो आणि तांणी थंयसरल्यान वचचें. म्हणजे जेणे करून जी गरजे भायर पळय सेंटराचेर जी गर्दी जातली कमी जातली. त्याच बरोबर आमी सगळे कंडक्टरांक सांगलां की एग्जाम सुरू जावचे पयलीं सगळ्यो प्रिमायसीस ज्यो आसा स्कुलाच्यो त्यो सॅनिटायज करपाच्यो, त्यो क्लीन करपाच्यो आणि दर दिसा बेंचीस जे भुरगे बसतात तेय सॅनिटायज करपाचे. आणि त्या खातीर आमी प्रत्येक सेंटराक जवळ जवळ 20,000 रुपये हे आमी सेंटर वायज तांकां सेक्शन केल्या, जितूंतल्यान ते सॅनिटायझर्स किंवा बाकीच्यो सोप्स आनी कितें हे जे गोश्टी जाय तितून घेवपाक जाता. भुरगीं मास्क घालून येवचें पडटलें कारण हे जनरल गायडलायन आसा सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची जी आमी भेव करूं शकना. तशेंच काही मास्क जे आसात तेय आमी एग्जामिनेशन सेंटराचेर दवरतले. फाल्यां समजा जर कोणी एक हाडपा विसरलो किंवा मास्क समजा तुटलो जेन्ना कानाक घालता तेन्ना तो तुटपाची शक्यता आसा, जाल्यार ताका इमिडिएटली दुसरो मास्क दिलो वतलो. जाल्यार ह्यो आनी त्याच बरोबर आमी भुरग्यांक भितर घेतना तांकां म्हणजे काही ल्हान ल्हान ग्रुपांनीच भितर घेतले आणि आसतना सुद्दां हे म्हणजे हे करूनच आमी ल्हान ल्हान ग्रुप्स करूनच तांकां भायर सोडटले. तुम्ही म्हणटात की भुरग्यांनी फक्त आतां अभ्यासाचेर भर दिवचो, सेफ्टी आनी सेक्युरिटीची जी टेन्शन आसा ती विद्यार्थ्यांनी आनी पालकांनी तुम्ही म्हणटात की कॉन्फिडंटली की घेवपाची गरज ना म्हणून इतली प्रिकॉशन्स बोर्डान घेतल्यात. हय. एक सर जो विशय येतालो तो म्हळ्यार परीक्षा आमी हेल्थ डिपार्टमेंटाक की तांणी एक मेडिकल व्हॅन किंवा एम्ब्युलन्स इक्विप्ड विथ मेडिकल किट ही प्रत्येक मेन सेंटराचेर दवरची. जेन्ना जेन्ना पळय गरज पडटा तेन्ना तेन्ना हेजो आमकां उपयोग करूंक मेळटलो. तेजे विशीं हांव डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीसा कडेन उलोवचो आसा. एक सर आतां की तुमी विद्यार्थ्यांक सल्लो कितें, कारण म्हाका दिसता फाटले 1.5-2 म्हयने अशे गेल्यात आनी तेय बी 10वेच्या एस्पेशली की कितें जातलें, कारण 10वेचे परिक्षेचेर फुडली सगळी वाटचाल अवलंबून आसता. तुमचो आज एडवायस कितें, तुमी बिकॉज बोर्डाच्या चेअरमॅना कडच्यान जेन्ना कांय उतरां आयकतली तेन्ना म्हाका दिसता इल्ले चड आदार मेळिल्ल्या भशेन दिसतलो. सो तुमचो एडवायस कितें भुरग्यांक, ही जे फाटले 2 म्हयने जी टेन्शनान गेल्यात, सामकी कितें जातलें हें खबर ना, परीक्षा जातली काय म्हण खबर ना, अशी मानसिकतेंतल्यान जे भुरगे गेले आमचे, तांचे खातीर तुमचो एडवायस कितें? एक म्हणजे भुरग्यांक शाळा बंद जावन बरेचशे दीस गेल्ले आसा, पूण त्याच बरोबर भुरग्यांचो बरोचसो अभ्यासय जाल्लो आसतलो. ह्या लॉकडावनाच्या पिरियडाक आनी थोडो तांकां अभ्यास करपाक वेळ मेळ्ळो आसतलो. आतां फक्त जे उरलेले दीस तांकां मेळ्ळे, आतां जवळ जवळ डेट डिक्लेअर करतकच तांकां 14 दीस मेळ्ळे. जाल्यार 14 दिसांक तांणी बरें रिविजन करचें. उरलेले जे दीस आसात त्या दिसांकय तांणी रिविजन करचें. तशेंच आमी कितें केलां की सुरवातीक 2 बारीक पेपर दवरल्या जेणे करून भुरग्यांक आनी दीस मेळचे अभ्यास करपाक. ओके. 1-2 हॉलिडे येतात, म्हणजे एक संडे येता, एक ईदाची येता, तर डिफिकल्ट प्रश्न जे आसा, कठीण पेपर जे आसात ते आमी त्या हॉलिडे अटॅच करून घेतलेले आसा. ओके. आणि म्हणजे जेणे करून भुरग्यांक मातशे थाकाय मेळटली. सर लास्ट प्रश्न म्हजो, आनीक म्हाका दिसता सगळ्यांत सादो प्रश्न की भुरगे जेन्ना आज वतात सोशियल डिस्टन्सिंग फॉलो करचें पडटलें,
तुमकां कितें दिसता की कारण ह्या वर्साक अशे तरेन ह्यो प्रसंग आयला की ऑन द गो आमकां सगळ्यो गजाली तयार करच्यो पडल्यो, सगळ्यां खातीरच नवीन गजाल, पालकां खातीर, बोर्डा खातीर, भुरग्यां खातीर, सरकारा खातीर. पर्सनली विचारता, ऑफिशियली न्ही, मुखार जेन्ना आतां परीक्षा हें काय वन ऑफ गजाल न्ही, फाल्यां युनीट येतल्यो, फाल्यां टर्म एग्जाम येतल्यो, तुमी कशें पळयतात फाल्यां शिक्षणीक वर्स सुरू जावपाच्या दृश्टींतल्यान आनी ताजे मुखार परीक्षांच्या दृश्टींतल्यान हे पोस्ट पॅन्डेमीक किंवा पॅन्डेमीक चालू आसतना कितें बदल जावपाक शकतात किंवा जावपाक जाय? म्हाका दिसता आतां एकाडमीक इयराचेर हांव कांय उलोवपाक शकना, कारण ते निर्णय हो आमची डायरेक्टरेट ऑफ एड्युकेशन जे आसा ते घेतले. कदाचित अशें दिसता की हे सगळे परीक्षा जाता परतून आमचे जे असेसमेंट जाता तो पर्यंत सादारण जून म्हयनो वतलो. आणि अशें दिसता की कदाचित जे एकाडमीक इयर ते जुलयच्यान सुरू जावपाची शक्यता आसा. अजून तेजेर कांय निर्णय घेवना जे डायरेक्टर आसा एड्युकेशनाचे. आणि फुडले जर तर परिस्थिती पळयल्या जाल्यार निरनिराळे पर्याय म्हणजे जे आमी आतां पेपरांनी वाचता ते फुडें येतात. म्हणजे 50% भुरगे एका दिसा आपोवपाचे, 50% भुरगे दुसरे दिसा आपोवपाचे, किंवा ऑनलायन टिचींग, आणि फक्त काही दिसच तांकां आपोवन तांकां कॉन्टॅक्ट प्रोग्राम दिवपाचे. अशे काही गजाली आतां म्हाका दिसता पोस्ट ह्या पॅन्डेमीक पिरियडाक येवपाक शकता. ना सर, थँक्स अ लॉट. म्हाका दिसता एक सामकी म्हत्वाची मुलाखत आशिल्ली आनी भुरग्यांक आनी पालकांक म्हाका दिसता तुमचे शब्द आयकून आनी ज्यो उपाय योजना केल्या बोर्डान त्यो आयकून मातसो जीव मातसो बरो सातिस्वेत जाला आसतलो. सो घेवपाची गरज ना, ताण घेवपाची गरज ना. तेणी कॉन्फिडंटली ही एग्जाम जी आसा ती तांणी दिवची. तांणी इतले गजाली आमी केल्ली आसा त्याचो तांणी फायदो घेवचो. सर, थँक्स अ लॉट फॉर टॉकिंग टू अस. परत जशी एग्जामी सुरू जातात म्हाका दिसता परत एकदां ही गजाल करया आनी जर कितें इश्यूज बी भुरग्यां येतात आमी तुमचे कडेन पावयतात आनी परत एकदां ड्युरींग द कोर्स ऑफ एग्जामूय अशी मुलाखत करया सो दॅट भुरग्यांकय मातशी परत मातसो आदार दिसतलो. सो थँक्स अ लॉट फॉर टॉकिंग टू अस. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.